नमस्कार. आयच्यान आमी 12वीची एग्जाम सुरू जाता आनी आयच्या ह्या मार्सेल 08 ह्या सेंटराचेर हांव कंडक्टर म्हणून आसा, तशेंच आमचे ऑब्जर्वर आनी डेप्टी कंडक्टर. आनी हांगा आमकां सगळे 363 भुरगे आसात आनीक ते सगळे 19 ब्लॉकांनी आमी भुरगे आसात. आनीक आमकां हांगा 2 हायर सेकंडरीची भुरगीं जी आसात ती म्हळ्यार गव्हर्मेंट हायर सेकंडरी स्कूल मार्सेला आमचीच आसा, खांडोळा मार्सेला, आनी त्याच बरोबर मडकेकर हायर सेकंडरी स्कूल ओल्ड गोवा तांचेय भुरगे आसात. सो ही सगळे एग्जाम जी आसा सुरळीत आतां चालू जाल्ली आसा. भुरग्यांचो एक उमेदीर भुरगे आन्सर करतली अशें आमी अपेक्षा करता. आनीक गोवा बोर्डाची ही एग्जाम 27 तारखेर लास्ट पेपर जाता. सो ऑब्जर्वर म्हणून हांगा कोण आसा आतां? ऑब्जर्वर म्हणून आमचे निलेश गुलाटी सर आनी विजिलन्स विजिलन्स म्हणून फादर सगळ्यांची देखरेखी खाली एग्जाम सगळ्यांच्या देखरेखी खाली बरो सेंटराचो सगळ्यांक व्यवस्थीत चालू आसा विथ गूड डिसिप्लीन. थँक्यू.